हय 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 वयर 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 फोन करता हांव भायर घेता हांगा भेजा तूं सर तुम्ही काल काल सरपंच गेलो तो म्हणटा इल्लीगल रस्तो आसा टोल कसो घालूंक शकता काय म्हणटा आणि हो जो रस्तो आसा न्ही हांव पयलीं केन्ना फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या रस्त्या बद्दल म्हाका कोणीच आजून एकूय कंप्लेन दिवंक ना न्हू पंचायतीन म्हज्या कडेन कंप्लेन दिवंक ना पण जेन्ना हियर्से हांव आयकलां आनी खबर काडल्या इनफॅक्ट आफ्टर हियरींग ऑल दीस हांव पर्सनली म्हणजे स्थानीक पंच आसा ताका सांगलें तूं वचान पळय म्हणून तो रस्तो खंय आनी कोण तरी म्हणटाले की भितरतल्यान लिकर स्कॅम बी जाता जाल्यार आतां आज म्हाका कळ्ळां की हो रस्तो आमच्या बॉर्डरी पर्यंत आसा आनी हाचो महाराष्ट्राचो रस्तो आनी ह्या रस्त्यान 1 किलोमिटर हे आसा कितें गॅप आसा मदीं एक बारीकसो व्हाळ आसा सो गाडयेक क्रॉस जावपाक इट इज इम्पॉसिबल मागीर हांव विचारलें म्हणजे कित्या खातीर रस्तो केला तर थिसर 3-4 डेरी आसा सो त्या लोकांनी आपल्या खर्चान तो रस्तो केला आनी आपले डेरी केलेला आनी हे जे डेरी आसतात आनी त्याच्या फुडलीं घरां जी बॉर्डर पर्यंत ही आमच्याच लोकांची आसा आनी ह्या रस्त्याक आमी सरकारान एकूय रुपया मोडूंक ना न्हू म्हाज्या कडेन प्रपोजल येवंक ना न्हू म्हाज्या कडेन कोणाची कंप्लेंट येवंक ना कळ्ळें न्ही सो विशय आसा सिंपल आतां कोणीय जर म्हणटा तो इल्लिगल आनी कोणी जर ते पंचायत घेवन फुडें वता जाल्यार इट इज वेल एंड गूड न्ही दे शूड डेफिनेटली गो हेड आनी ताचेर हें घेवपाचें विदाउट NOC असो रस्तो कोण करपाक शकता कितें म्हणटा पंचायतीन NOC घेवचे पयलीं असो रस्तो कोण इलिगली करपाक शकता तेच सांगलें न्ही रस्तो एका दिसान जाला रस्तो एका दिसान जाता तुमी सांगा खंयचो रस्तो 15 दीस ह्याच लोकांची आसतली ज्या लोकांनी आपल्या डेरी कडेन कनेक्ट करपाक जाय तांच्यांनीच हें केल्यात आतां हांव विचारलें म्हणजे तुमी आमच्या कडेन कित्याक करून घेवंक ना तर प्रोबेबली तितले युजर जर नसले जाल्यार आमच्या सरकाराचो रूल कितें आसता एक खिची येवन रिटेनिंग हॉल घेतलो एक 20 तरी युजर जाय पडटा तेंचे सायनी जाय पडटा युजर नसले जाल्यार लँड ह्याच लोकांची हांच्यांनीच केला म्हजो प्रश्न एक आसा हो रस्तो एका दिसान जाला खंयचो रस्तो जावपाक कांयच ना म्हटल्यार मिनिमम स्पिडीन गेल्यार सुद्दां म्हयनोभर जाला ती आतां जेन्ना कशें आसा आनी हो रस्तो तसो मेन रस्त्याच्यान दिसना फ्रँकली स्पिकींग हांव येता त्या शेनवारा हांव खुद्द ह्या रस्त्याचेर वचोन पळयतलो जेव्हा तसो भितर आसा रस्तो म्हणजे आजून हांव ह्या रस्त्याचेर वचोंक ना हियर्से आयकलेले तेन्ना कित्याक कोणी हें करूंक ना तो तुमकां बीन जाणीव नासली त्या टायमार हो रस्तो बीन केला तो तुमकां सांगलें न्ही हो रस्त्याचेर हांव आजून वचोकच ना म्हणून तुका सांगता हांव खंयचे एका म्हयन्यान जाला कंप्लीट जावंक ना रस्तो ना तें सांगलें म्हाका खबर ना कंप्लीट रस्तो ना फूल लास्ट पण तुमकां सांगला न्ही आजचो रिपोर्ट हांव स्थानीक पंचाक विचारले आतां कोण तरी म्हणटाली पंचायत ना आमी वचोन इन्स्पेक्शन केलें जाल्यार ते लोकल स्थानीक पंचाक कित्याक घेवंक ना इन्स्पेक्शनाक प्रश्न सिंपल आसा काय कशें आसता कोणाक कशें आसता खाजता एके कडेन खाजयता दुसरे कडेन ही गोश्ट आसा एक काम करा तुमी इतले जाण आसात मरे तुमचो कोण एक रिपोर्टर वचून पळयात हांव शेनवार दीस नाल्यार सकाळीं वयतलो कित्याक हांव आजून पळोवंक ना आतां इतले जर गोश्टी बरे आयकता जाल्यार वचून पळोवचो पडलो न्ही पण आयचो रिपोर्ट सांगता हांव मुद्दाम त्या पंचाक धाडला तेणी म्हाका सांगला गॅप आसा अरावंड 1 किलोमिटर हो रस्तो कनेक्टूच ना त्या सायटीक आनी हांव कोणायकय सांगता म्हणजे कोणी कलीग जेन्ना विशय कसलो काडटा तेन्ना विशय डिटेलान शिकात आनी विशय काडात कोणी हियर्से कोणी तरी आपल्या कसल्या तरी वेस्टेड इंट्रस्टाक सांगता म्हणून काडपाचो ना म्हज्या कडेन खूब लोक विशय घेवन येता पण हांव सदांच चॅक करता पेपर आनी म्हाका दिसलो खरोच की असो आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा खरें उलोवपाक हांव केन्नाच फाटीं नासता एसेंब्लीन तुमी केन्नाय पळयलें डे वनाच्यान म्हज्या एसेंब्लीन पळयात आनी ज्या मनशांका हांव इतलीं वर्सां सामाजीक क्षेत्रान आसा आनी एज अ डॉक्टर म्हणून आसा हांव केन्नाच असले इल्लिगल हेका ना काल तुमचो प्रश्न कितें आसलो तुमी इल्लिगल जर लिकर स्कॅम जाता जाल्यार थंय पोस्ट घालचो म्हजें आन्सर कितें इल्लिगल जाता जाल्यार डेफिनेटली पोस्ट घालचो दॅट डजंट मीन इल्लिगल रस्त्यार तुका हांव पोस्ट घाल म्हणून सांगूंक ना तुमकां प्रश्न कितें आसा हांव शेनवार दीस पळयतलो सकाळीं वयतलो टायमींग सांगता म्हापशेच्या 9 वयतलो कोणी येतलो एकटो येता जाल्यार इल्लिगल जाल्यार तो बंद करचो म्हणटा रस्तो रस्तो जर इल्लिगल जाल्यार तुमी बंद करचो म्हणटा डेफिनेटली जो सरकार हे घेता